जेजूच्या गायानो आम्ही पेकोले. येस हालेलुया. हांवें कोण एकलो मनीस म्हणूंक लागलो म्हाका प्रे कर ब्रदर कनेक्शन मागलोलें गो लोळाचें आनी ते पयशे मागोंक लागले ताका. हांवें मागीर नमस्कार केले. पळयतात आत्म्या बाबा जेजू रगतान कवर केलें कूड पळयतात आत्म्याचें मंदीर पळयतात आत्म्यान पळयतात मागेलो बापाके कृपा मागिल्ले 3 पाटी हांवें मागणी केलें म्हणटकूच पळयतात आत्म्यान काम हें केलें बापान काम केलें पळयतात आत्म्यान काम केलें जेजून काम केलें. हालेलुया. थँक यू जीसस. म्हजी टेस्टिमनी न्ही म्हजी भयणीची फ्रेंडाची टेस्टिमनी आसा ते सांगपा मातशी भियेता येवपा हांगा. म्हजो भयणीचो एक फ्रेंड आशिल्लो आनी तेजो भाव ना हॉस्पिटलान आशिल्लो आनी म्हजी भयणी कडेन तो सदां फोनार उलयतालो आनी कांयच आपली घरची अशी प्रॉब्लेम सांगनालो आनी तेणी बी जेजू क्रिस्ताची मागण्यान तो वयतालो उतर आयकतालो. कांय कारणान ताका जाणीव सारकी खबर नाशिल्ली आनी जेन्ना म्हाजी भयणी लागीं तो उलोवपाक स्टार्ट केलें तेन्नाच तेजी भावाक हॉस्पिटलान एडमीट केल्ले आसले पण तेणी 15 दीस जाले आमचे लागीं उलयतालो पण केन्नाच सांगली ना की आपलो भाव एडमीट आसा अशें म्हणून. आनी एडमीट कसो आशिल्लो की तो एक दुयेंस पिडेन आशिल्लो आनी ताका TB जाल्ली आसलेली आनी तेणी म्हाज्या भयणीक केन्ना सांगूं ना की आपल्या भावा हॉस्पिटलान एडमीट जाल्लो आसा आनी ताका TB जाला अशें वर्ड्स यूज करनाशिल्ले. म्हाजी भयण अशीच जेजूचें उतर जेन्ना गायन करता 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 तेजे एक मनान एक विचार येयली की हेजी घरान कितें तरी दुयेंस पिडेन आसा अशें म्हणून. म्हाजी भयणीन ताका विचारलें बाबा तुमच्या घरान कितें तरी जाला पण तूं म्हाका लिपयता अशें म्हणून सांगलें. मागीर ते उतरां तेणी सांगलें कितें म्हणून म्हजो भाव एडमीट आसा आनी ताका अमकेच दुयेंस जाल्लें आसा आनी ऑलरेडी आपल्या भाव बायबल वाचता जेजूक आपणायलेलें आसा अशें म्हणून ताका सांगलें आनी खंयच्या हॉस्पिटलान आसा तें ताका सांगली ना आनी ताका TB जालो म्हणून सांगलें. म्हाजी भयणीन ताका एकूच उतर दिलें जेजूच्या नांवान तो 4 दिसाचे भितर घरा पावतलो म्हणून. इतलो विश्वास आमकां आशिल्लो आनी तेणी काडलें डायरेक्ट म्हाका म्हणपा लागलें दिदी म्हणपा लागली अशी अशी गजाल जाली तूं म्हणपा ताका मागण्यान दवरी. हांवें म्हळ्यार ब्रदराक बी हांव फोन करून सांगता गो ताका प्रेयरान. तो भुरगो म्हणपा कोणा ब्रदरा कोणा सांगनाका म्हणपा लागलो. आत्तां ब्रदरान सांगलां पळय जेन्ना आमी बायबल सुद्दां वाचलें न्हू जाल्यार खरो आमकां विश्वास जर आसा जाल्यार आमी स्वताची तोंडान ते विचारून तेजी उल्लेख केलो जाल्यार ती दुयेंस पिडा मोडूं शकता अशें म्हणून. तेन्नाच हांवें चिंतलें कितें म्हण देवान आमकां आमी देवाक हात लायना देवान आमकां हात लायले आसा तेणी आमकां वेचून काडलेले आसा तेजी रोगतान जर तेणी आमकां नितळ केल्ले जाल्यार आमकां अधिकार दिला की सैतानाची पदवी मांडोवपाक. जेन्ना हांव मागण्यान बसलें आनी हांवें चिंतलें कितें म्हणून हांव आयज दिसभर त्या भुरग्या पासतूच मागण्यान बसतलें आनी म्हाजी भयणीक सुद्दां सांगलें जावं म्हाजी फॅमिली पासत सुद्दां मागोवपा बसनाका तूं तेजे पासत माग म्हणून. आनी आमी रात दिसभर त्या भुरग्या पासत मागण्या बसली आनी हांवें म्हाजी भयणीक सांगलें ताका दोतोरान सांगलें की 8 दिसां भितर तो एक्सपायर्ड जातलो तेजी गॅरंटी सामकी सोडली. हांवें म्हाजी भयणीक एकूच उतर सांगलें हे संवसारान व्हडल्यान व्हडलो देव आसा म्हणटा तो आमचो जेजू क्रिस्त म्हणून सांगलें. ताका सांग सांगलें
जे कितें डॉक्टरा लागीं जावची ना ते जेजू क्रिस्ता लागीं जातली मग त्याची कानाकडे एक वर्ड सुरले म्हणून सांगले. आणि जसं आमचो ब्रदर सांगता पळय स्क्रिप्चर दितात त्या जेन्ना आमी आमच्या तोंडांतल्यान यूज करतली पळय न्हू तेन्नाच आमकां जिवितांत पेकोवणी जातली. हांव सामकें एकदम 300-400 वेळान ते स्क्रिप्चर घेवन बसले आनी अशें जालें की म्हाका बसले कडेन हील जावपाक लागलें. तेन्ना हांवें चिंतलें की ह्या संवसारान फक्त एकच देव आसा तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. जेन्ना वाकाणी करता तेन्ना तो आमकां हरी मार्ग आनी हरी महिमा तेजी आमकां कळोन येता. जॉन 15:16 वयर सुद्दां देवाचें उतर सांगता की आमी हात लायली ना तुवें आपले हात लायिल्ले आसा अशें देवाचें उतर बायबलान सांगता. तुमी जेन्ना काळजांतल्यान आपले लागीं मागतली तेन्ना आमी खरेंच ते आमकां मेळटा. तेन्ना मागीर हांवें म्हणलें मॅथ्यू 7:7 सांगता तुमी मागा आपूण तुमकां दितलो अशें म्हणून. आनी जेन्ना आमी आमची देव जेन्ना आमची दारार आसता की आमी केन्ना आमची काळीज ओपन करपाचें आनी दार खटखटपाचे प्रयत्न करपाक जाय सोदपाचे प्रयत्न करपाक जाय. तेन्ना हांवें चिंतलें की हांवें जेजूक सांगलें जेजू म्हणलें जशी तुवें म्हाजी पातकां तुजे रक्तान म्हणलें नितळ केल्ली आसा तसो तो बी भुरग्याक म्हणलें तुवेंनूच वेचून काडलेली आसा तुजीच परजा आसा म्हणलें. आयज म्हणलें हेजी भितरली सैतानाची सगळी पदवी म्हणल्यार मोडटा म्हणल्यार तुजे रक्तान म्हणलें तुवें विकतें घेतलं म्हणून हांव स्वत मानता म्हणलें. जशें हांवें तुका बिलीव केल्लें आसा तशें तेच भुरग्यान तुका बिलीव केलां अशें म्हणून सांगलें. आनी म्हाजी भयणी सांगलें तेका सांग म्हणून सांगलें तो घरा पावलो म्हणून. खरेंच जशी देवान आमकां 4 दिसाचो इशारा दिल्लो आसलेलो आनी आमी हरे काळजांतल्यान ताका विश्वास दवरिल्लो म्हणून तो 4 दिसाचे भितरूच तो घरा पावलो. जेजूक थँक्स.